मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा हांव तांतले सबार ग्रंथ आमी येदोळ म्हणासर सबार थरांनी नियाळ केल्यात. पवित्र पुस्तकांतले सुरवेले 5 ग्रंथ तांतूं 3 ग्रंथांचो नियाळ आमी येदोळ केला. ताचे विशयान थोडी समजणी आमी जोडल्या. गुंडायेन आमी वचूंक ना तरी वयल्या बार तो पुस्तक कितें म्हणटा, देवा विशयान कितें जाणवाय दिता, वळख दिता, हें सक्कड आमकां कळीत जालां. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयच्या दिसा आमी गणन ग्रंथा विशयांत आयकूंक वेता. हो ग्रंथ कित्याक, हातूंत कसली मांडावळ रचून हाडल्या, हाचो अर्थ कितें, हाच्या फाटल्यान आसच्या संदेशाचो अर्थ कितें, आनी हातूंत देवाचें कसलें मुखामळ आमकां दिसून येता, हें सक्कड आमी आयच्या दिसा ह्या ग्रंथांत आनी मुखल्या येवच्या वळींत आमी इल्लेशें समजतल्या. गणन ग्रंथ म्हणटा आसतना आमच्या मतीक येवचें एक सवाल, तांतूं आसलेलीं सबार नांवां आनी ह्या नांवांचो अर्थ कित्याक, तांचीं नांवां समजून आमकां कितें जाय असलें चिंतापी आमच्या मतींत येता. पूण आमी हो ग्रंथ भोव गुंडायेन समजल्यार हातूंत देवाचें एक बेसांव, जें उत्पत्ती ग्रंथांत देवान मनशाक रचतना दिल्लें, वाडा सडा आनी संवसार भरा, हाची संपूर्णता आमकां ह्या ग्रंथांत वाचूंक मेळटा. आदामाक रचलें, एवेक रचलें आनी संवसारार सक्कड पदवी तांकां दिली. तेच परी जेन्ना इस्रायल परजेक देवान विंचून काडलें आनी तांकां तांचोच म्हणलो देश भासायलो, त्या वेळारी देवान तांचेर बेसांव घालें. आब्रामाचेर घाल्लें बेसांव, तुजे वरवीं सक्कड संतती बेसांवान भरतल्यो, तुजे वरवीं सक्कड राष्ट्रां बेसांवांनी भरतलीं, हें सक्कड आमी समजता. पूण ह्या सक्कड समजणेचें फुलफिलमेंट म्हणजे संपूर्णता आमकां ह्या ग्रंथांत आयकूंक मेळटा. जीं सबार नांवां आमकां दिलेलीं, जांचें मूळ तांचो अर्थ त्या नांवांचो आसल्यार आमकां हांगासर सोडोवन सांगूंक जायना, तरी ह्या सर्वांचो अर्थ आमकां देवान दिल्ल्या बेसांवाचें संपूर्णता आमकां जोडून दिता. म्हळ्यार वाडा सडा आनी संवसार भरा देवान घाल्लें हें बेसांव ह्या परजेच्या इतल्या अगणीत संख्या वरवीं आमकां समजून येता, देवान घाल्लें खरेंच हें बेसांव संपूर्णतायेक पावलां. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, गणन ग्रंथ आनी तांतूंत आसले विचार आमी समजोवच्या प्रमाणे ते खंयच्या बरयणारान बरयल्ले आनी तांतूंत कसली मांडावळ आनी चिंतपाची सकत ताणें घाल्या ती आमकां समजूंक इल्लेशे कश्ट. कोण याजकपणाच्या तरबेतींत इल्लोसो आसलो, आमी म्हणटा प्रिस्टली ऑथर म्हणून, ताणें ताच्या समजणे प्रमाणे आनी ताच्या चिंतपा प्रमाणे ताचें वर्ल्ड व्यू हातूंत ताणें इल्लेशें घालां. आनी ताच्या चिंतपा प्रमाणे देव इस्रायल परजेक कशें दिसून येता, देवाचीं बेसांवां कशीं दिसून येतात, देवाचीं नियमां कशीं पाळी जाय, हें सक्कड आमकां ह्या ग्रंथांत इल्लेशेंच दाखोवन दिलां. हो ग्रंथ 3 घटकांनी या 3 भागांनी आमकां तो वांटून दिला. पयले सुवातेर आमी समजता अध्याय 1 तावन 12 म्हणासर आनी दुसरो 13 तावन 20 अध्याय म्हणासर आनी उपरांत 22 तावन 33 22 to 33 अशे हे अध्याय विंगड केल्यात. पयल्या सुवातेर ह्या ग्रंथाचो पयलो भाग आमी इल्लोसो नियाळया. तातूंत कितें आटापून आसा, तातूंत कितें बरयलां तें आमी समजोवया. ह्या ग्रंथाच्या सुरवेर इस्रायल परजेचें जनगणती म्हळ्यार लोकांचें मेजाप थंयसर सुरू जाता. इस्रायलाच्यो 12 कुळयो आनी लेवितांची कुळी तांतूं विशेश जावन ह्या कुळयांचें, हर एका कुळयेचें आनी तांतूं आसच्या लोकांचें जनगणन ह्या पयल्या अवस्वरांत आमकां दाखोवन दिलां. ह्या अवस्वरांत आनी एक विशय सांगून दिला, म्हळ्यार खंयच्या कुळयेचो कितलो लोक आनी झुजोंक तयार जावचो कितलो लोक आसतलो, ताचो संख्योय आमकां ह्या ग्रंथांत ह्या सुरविल्या भागांत आमकां आयकूंक मेळटा. इस्रायल परजा इजिप्तांतल्यान भायर सरली आनी इजिप्तांतल्यान भायर सरतच ती तांकां भासायल्या गांवाक पयण करनासलीं. तांचें पयण सड्ड म्हळ्यार 40 वर्सां लांबचें तितलें नातलें. पूण ह्या 40 वर्सांनी देवान तांची परिक्षा केली. ती खरेंच ताणें वेंचून काडलेली परजा वैगी न्हय हें ताका पारखूंक आसलें
आनी ताणें पारखीत आसतना सबारपोटी ही परजा ताच्या एक्सपेक्टेशनाक ताणें कितें तांचे तावन आशिल्लें थंय तावन ती फाटी सरली फाटी उरली. ह्या खातीर हांगासर इस्रायल परजेक बसयल्ल्या गांवांक देशाक वेच्या पयलें हो अध्याय आमकां लोकांचो संको कितलो आसलो, देवाचें बेसांव तांच्या जिणेंत कितलें संपूर्ण जाल्लें तें आमकां दाखोवन दिता. आनी हें दाखोवन दितच खंयच्या कुळयेचो कितलो लोक झुजाक तयार आसतलो, तांतूं कितले झुजारी आसात तेंय आमकां ह्या ग्रंथांत सुरविल्ल्या अध्यायांतच सांगून दिलां. पूण लेवितांची कुळी तांकां ह्या झुजाच्या वावरांत थावन तांकां विंगड दवरतात आनी सोम्याक समर्पिल्ली याजकी वर्ग याजकी कुळी जावन तांकां विंगड दवरतात. तांचो वावर सोम्याचो वावर. दुसऱ्या ग्रंथांत आमी आयकूंक वेता कशें इस्रायल परजेक त्या 12 कुळयांक 11 कुळयांक आनी लेवितांच्या कुळयेक तांणी देवाच्या त्या तंबा भोंवती कशें मांडून हाडलें. ही मांडवळ पळयत आसतना आमकां दिसता उदेंती तावन अस्तंते पर्यंत, उदेंतीच्या कुशीक अस्तंतच्या कुशीक, दक्षिणेक उत्तरेक अशें विविंगड कुळयांक तांचो तांचो जागो दिल्लो. पूण ह्या सर्व कुळयांनी तांचोच म्हूण एक बावटो उबारूंक आसलो आनी त्या एका बावट्याच्या निशाणेकाल तांणी तांकांच सांगाता मांडून हाडूंक आसलें. हांगासर सबार समजणी आमी समजूंची गरज. पयले सुवातेर तांणी रावच्या मोदेगांत आसलें तेंच देवाचें केंद्र, देवान वस्ती करचो जागो, देवान दिले ते 10 उपादेश फाळयांनी कांतायिल्ले तेच थंयसर मोदेगांत दवरलेले. आनी त्या देवाची सेवा करूंक साकरी करूंक विंचलेली कुळी जावन आसली लेवितांची आनी त्या कुळयेच्यांनी ताका लागसार रावंक आसलेलें. उरल्या हर एका कुळयेक थंय तावन एका डिस्टन्सार तांणी अंतर दवरूंक आसलो आनी तांचे जागे त्या तंबा थावन तांणी पयस दवरूंक आसलेले. हाचो अर्थ कितें? मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमच्या जिणयेचें मूळ, आमच्या अस्तित्वाचें मूळ तोच. आनी इस्रायल परजेक न्हय देवान खाली काळजांत एक चिंताप घालें, भोगाप घालें या ताचे उपादेश बरयले. बदलाक तांच्या संवसारी जिणयेंत जें कितें तांचें अरेंजमेंट जावंक पुरो, सामाजीक तांणी अरेंजमेंट केल्लें या तांचें इकॉनॉमीक अरेंजमेंट, आर्थीक वेवस्था, सामाजीक वेवस्था आनी तांची रावची वेवस्था ह्या सर्वांतय ताणें दाखोवन दिलें देव तुमच्या जिणयेचें मूळ जावन आसूं दी. दुसरें कितेंच ह्या ग्रंथाच्या ह्या वाचपांतावन आमकां दिसून येना. बदलाक हें मुळावें सत देव आमच्या जिणयेचें केंद्र, देव इस्रायल परजेच्या जिणयेचें केंद्र आनी ताच्या भोंवती सकड परजा जमलेली आसूंक जाय. आनी ह्या परजेकी ताणें एक लिसांव शिकयलें. जेन्ना तीं तांच्या देवांतय एकवटान आसात तवळ सक्तांनी तांच्या जाग्यार रावून एकवटान जियोंक जाय. एकल्यांनी देव म्हजो आनी म्हजो एकल्याचो मात्र म्हणून पयस सरूंक जायना. देव आनी ताणें विंचलेली परजा एक समुदाय, एक कुटुंब जावन सांगाता जियोंक आसा. हेंच आमी वाचता दुसऱ्या अध्यायांत थंयसर कुळयेंच्या मांडावळींत. पूण इस्रायल परजेक देवान आनीकी इल्लेशें सूक्ष्म तरान थोडी सूचना दिल्ली. तांणी त्या तंबाक भोव लागीं येवंक नातलें. तांणी तंबा थावन फावो तें डिस्टन्स तांणी दवरूंक आसलें आनी ताचे उपरांत मात्र तांणी रावयत आसलें. हांगासर आमी समजोवचें इस्रायल परजेन जें कितें देवान तांकां फरमायलें, तांकां समजणी दिली तें सकड तांणी केलें. तिसऱ्या अध्यायांतावन आमी वाचता लेवितां विशयांत तांचे विविंगड गोत्र, तांचो वावर आनी तांकां कितें फावो त्या समाजेतावन इस्रायल परजेतावन ते सकड आमकां तिसऱ्या, चवथ्या आनी 5व्या अध्यायांत आमकां दाखोवन दिलां. तेच परी लेवितांची जनगणना काडन ते कितले जण आसले, देवाची सेवा करूंक तांची संख्या कितली तेंय आमकां थंयसर दाखोवन दिलां. आमी हांगासर समजोवचें देव आपल्या परजेक विंचून काडटा, देव आपल्या मणयऱ्यांक विंचून काडटा आनी कोणाक तो विंचून काडटा तो तांची जतन घेता. आमी समजता लोक याजकी वर्ग हर एकलीं देवान विंचून काडलेलीं. आमकां आमचोच म्हणलो जागो आसा आनी देव आमकां गौरवान पळयता, आमकां आमचेंच म्हणलें स्थानमान दिवन पळयता, तो आमचो मोग करता. हें आमी ह्या अध्यायांत समजोवचें. अध्याय 5, 6,
आनी 7 विंगड संगती विशयांत आमकां उलयतात. अध्याय 6 आमी आयकता अशुद्ध मनशांचेर बहिश्कार. देवाच्या तंबाक लागशिल्ल्यान जियेत आसतना आमची साल कशी आसूंक जाय, आमची कूड कशी नितळ आसूंक जाय आनी आमी कशें देवा समकार आमचे साल समकान मांडून हाडी जाय, ह्या सर्व विशयांत हांगासर थोडे इशारे आमकां दिल्यात. विशेष जावन इस्रायल परजे मदें आसले चिंताप नितळायेचें तेंय हांगासर थोड्या संगती मुखांत आमकां दाखोवन दिलां. हांगासर आमी समजोवचें, देवाच्या तंबा समकार आसतना आमी एका निर्दिश्ट वाटेन जियोंक जाय, ताणें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन जियोंक जाय. आमकां जाय जाल्ले बरी आमी जियोंक जायना, बदलाक ताका मानतात जाल्यार ताच्या काळजाक फावो तें लागता त्या परी आमी जियोंक आसा. देखून हो अध्याय आमकां विशेष तरान सुचन दिता आमची जिणी देवाक आमी लागीं सरता आसतना कशी पवित्र आनी पवित्र जावंक जाय आनी तोच पवित्र देव आमकां लागीं येतलो. अध्याय 6 आमी नाजरेता विशयांत आयकता. नाजरीत म्हळ्यार कोण? ते विंगड दवरलेले, पवित्र म्हणून विंगड दवरलेले व्यक्ती. तांची साल समकाण कशी आसूंक जाय, तांचें नेसाण कशें आसूंक जाय आनी तांणी समर्पीत केल्ली तांची जिणी देवा समकार आनी आपल्या परजे समकार कशी आसूंक जाय ह्या विशयांत ह्या अध्यायांत आमकां सांगून दिलां. तांणी तांचें समर्पण कशें करी जाय, तांच्या समर्पणा उपरांत तांची जिणी कशी जिये जाय, तांचें भायलें रूप, तांचें वस्तूर कशें आसूं जाय ह्या सर्व विशयांत हांगासर आमकां सांगून दिलां. अध्याय 6 याजकी आशिर्वादा मारिफात अखेर जाता. थंयसर देवाचीच कृपा, शांती आनी बेसांव, देवाचें मुखामळ, देवाचो प्रकाश आनी शांती हांगासर ह्या याजकी आशिर्वादा मुखांत्र मागोवन दिलां. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, इस्रायल परजेक देवान विंचलें, एकठांय केलें, इजिप्तांत सुटयलें आनी तांबड्या दर्यांतल्यान तांकां पयण करून तांच्या सांगाता रावून ताणें तो तांबडो दर्यो उतरोवन भासायिल्ल्या गांवांक व्हरून पावयलें. पूण हें व्हरून पावयता आसतना ताणें सर्वांक लागीं हाडलें. तांकां न्हंय खाली बसायिल्ली परजां आपणाची म्हूण विंचून काडलें, बदलाक त्या सर्वांक तांणी एकामेकाक समजोंक जाय ती विंचून काडलेलीं, देखून एकामेकाक मानान लेखूंक जाय ह्या खातीर सर वेवस्था ताणें इस्रायल परजे मदें घाल्यो. देव तांच्या जिणयेचें केंद्र जावन आसतना तांणी कशें एकामेकाक होंदून जियोवचें, खंयच्या स्थानार रावन जियोवचें तें सक्कट तांकां समजायलें. तांचो वेवहार एकामेका थंय कसो आसा जाय तेंय ताणें समजायलें आनी देवाक समर्पण करून जियेल्ली जिणी, नाजरीतांची जिणी कशी आसा जाय तेंय सांगलें. आनी हाच्या अखेरेक आमकां दिलां देवाचें आशिर्वाद, याजकी वर्गान दिवचे आशिर्वाद ते हर एकल्या बसायिल्ल्याक मेळटा. अध्याय 7 आमी आयकता फुडाऱ्यांची बलिदानां. देवान इस्रायल परजेच्या लोकां थावन एकेका कुळये थावन तांच्याच मुखेल्याक विंचून काडलो आनी विंचून काडटस तांकां त्या कुळयेचो अधिकार तांकां दिलो आनी तांकां नम्यारलें त्या कुळयेचें रक्षण करूंक, तांकां सांबाळूंक आनी तांचे मदें जावचे कसलेय समस्या आसल्यार इत्यर्थ करूंक. आनी ह्या संदर्भार ह्या कुळयेंचे मुखेली देवाक बलिदानां समर्पण करतात. हें समर्पण खाली भायलो देखावो मात्र न्हय, बदलाक त्या कुळयेचें सगळें समर्पण, ती सगळी कुळी देवाक खाल जावन जियेतली, कित्याक ताणें तांकां इजिप्तांतल्या गुलामपणांत सुटयलां, भायर हाडलां आनी बसायल्ल्या गांवांक तो व्हरून पावयतलो. ह्या एका भरवशान देवाक संपूर्ण तरान समर्पण करून जियोंक ह्या कुळयांचे फुडारी तांकां तांच्या देवाक एक एक काणीक घेवन येतात आनी ते भेटयतात त्या तंबा भोंवती. आनी देव ताणें भेटयलेली काणीक स्विकार करता आनी त्या कुळयांक बेसांव दिता आनी आपणाचें हाजीरपण विशेश जावन तो दाखोवन दिता एका कुपा मुखांत्र. त्या तंबाच्या तो तंबू आनी देवाचें हाजीरपण दीस रात त्या परजेक एक धैर्य जावन आसलें. जर तें खूप नातल्लें, तो तंबू नातल्लो, तर इस्रायल परजे मदें एकवट नातल्लो आनी तांचे मदें धैर्य नातल्लें. देखून सगळ्या इस्रायल परजेक आमी आयकता रायांच्या ग्रंथांत, सामुएलीच्या ग्रंथांत पालेस्तीन घरांनी तो तंबू तांच्या आदीन व्हेल्लो, तो ते सोडोवन हाडतात आनी परतून तांचे मदें ताका स्थापन करतात. त्या वरवीं देवाचें हाजीरपण त्या तंबा मुखांत्र तांकां धैर्य दिवंक पावतलें, तांचें रक्षण करतलें म्हणली बरवसो तांचो आसलो. देखून हांगासर देव त्या तंबांत
कुपा मुखांतर थंयसर तो आपणाचें हाजीरपण दाखयता. रातीक थंयसर उजवाड आनी दिसाक थंयसर सावळी जावन तो आपल्या परजे थंय आपणाचो एकवट दाखयता. आनी जेन्ना तें खूब त्या तंबथावन उठतालें तवळ ती इस्रायल परजा आपणाचें पयण मुंदर सिताली. जेन्ना ते रावताले तवळ इस्रायल परजा थंयसर थांबताली आनी तांचो निवास थंयसर ती करतलीं. हांगासर आमी एक समजोवचें गरजेचें, देव आपल्या परजे सांगता पयण करता. तो एक मंदिरांत बंद केल्लो देव न्हय, बदलाक आपणा सांगता आपल्या परजे सांगता भरसून जियोवचो देव. तोच देव त्या सगळ्या परजेक एकठांय करता, तांकां सांगता हाडता आनी तांच्या सांगता तो तांची वाट मुंदरून व्हरता आसतना तांकां एक मार्गदर्शक जावन तांचें जतन घेता. आयच्या दिसा आमकां खूब पळोवंक मेळचें ना, तंबांत रातीन तसलो उजवाड पळोवंक मेळचो ना, पूण देवाचें हाजीरपण आमच्या जिणेक मार्गदर्शन जातलें. जेन्ना आमी खरेंचपणी देवाक वळखता, जेजूक वळखता, तो आमचें भितरलें खूब आनी त्या कुपांतावन येता उजवाड, त्या कुपांतावन येता मार्गदर्शन आनी त्या जेजूतावन आमी शिकोवंक जाय आनी आमची वाट मुंदरून व्हरूंक जाय. देखून इस्रायल परजेक कशें एक खूप तांकां एक गायडींग स्टार या मार्गदर्शक मार्गसूची जावन आसलें, तेच परी आमी देवाचेर विश्वास दवरल्यार, ताका आमच्या जिणेचें केंद्र केल्यार तो आमच्या जिणेची हर एक मेटां तोच मार्गदर्शन दिवन मुखार व्हरता. देखून कशें इस्रायल परजा त्या देवाचेर विश्वासून रावली, होंदवून रावली, तेच परी आमी देवा थंय विश्वासून रावूंक जाय, होंदवून रावूंक जाय. अध्याय 10 म्हणसर इस्रायल परजा बसायल्या गांवाक वेच्या पयणार सिनाय घटक म्हणजे सिनाय पर्वतांत भायर सरूंक तयाराय करन, परजेक सांगता हाडन, तांकां फावो त्या जाग्यार एकठांय करन, देवाक ताच्या तंबाक तांच्या मदेगात योजन करन, उपरांत तांची साल समकण कशी जाय जय म्हूण समजोवन, समर्पिल्ल्यांची जिणी कशी जाय जय म्हूण समजोवन, देवाच्या कार्याक कोणाक नेमलां तांकां सगळ्यांक समजोवन हांगासर हो पयलो घटक या पयलो भाग गणन ग्रंथाचो हांगासर अखेर जाता. दुसरो भाग आमी नियाळता आसतना हांगासर अनेक सबार संगती आमकां दिसून येतात. ह्यो संगती आमी गुंडायेन पारखीत आसतना, तांचे समजणी जोडटा आसतना देवाचो मोग तशेंच इस्रायल परजेचे अनुभव आमकां ह्या संदर्भार दिसून येतात. इस्रायल परजा सिनाय पर्वतांत मोआबा पर्यंत पावल्या, बसायल्ल्या गांवाक तांचें पयण तयार जालां आनी ती वाट चलोवन आसात. देव त्या तंबा मुखांतर आपणाचें हाजीरपण तांकां दाखयत आसा. लोक शिस्तेन त्या तंबा भोंवती तंब मारन आनी केन्ना देव तांकां इशारो दिता त्या प्रमाणे ती बसायल्ल्या गांवाची वाट काडनच आसात. देवा सांगता करचें पयण तितलें सलिसायेचें न्हय, कित्याक ह्या पयणार न्हय सबार अडखळ्यो येतात, बदलाक ह्या पयणार आमी भोव चड आनी चड सोम्याक होंदवून रावंक आसा. आनी सोम्याक होंदवून रावचें म्हळ्यार आमी राखून रावचें. आनी तुमकां आनी म्हाका कळीत आसल्या प्रमाणे राखून रावचें म्हळ्यार ती निजायकी बेजारायाची संगत. आमकां आजकालच्या संवसारांत संगती फास्ट जायचय, फटाफट जायचय, पूण सोम्या सांगता आमचें पयण करता आसतना सोमी आमची काळजां पारखिता आनी ती काळजां ताचे थंय वंदवल्ल्या शिवाय तो आमकां मुखार वचूंक सोडिना. आनी असलें एक लिसांव हांगासर ह्या दुसऱ्या विभागांत गणना ग्रंथाच्या दुसऱ्या भागांत आमकां आयकूंक मेळटा. इस्रायल परजा बसायल्या गांवाक पयण करीत आसली आनी ह्या वेळार सबार शीण तांच्या मतींत देवा विरोध आयले आनी असली संगत आमकां हांगासर आयकूंक मेळटा. मोइजे प्रार्थना करता आपल्या लोकां पासत, कित्याक लोकान देवाचेर शीण उसारलो. मोइजे ह्या इस्रायल परजेचो एक मुखेली, देवान विंचून काडलेलो आनी देवान ताचेर विश्वास दवरलेलो. हो मनीस म्हज्या परजेक, हांवें विंचून काडल्या परजेक निजायकी बसायल्ल्या गांवाक व्हरून पावयतलो. पूण हांगासर ज्या लोकांक ताणें विंचून काडिल्लें ताणेंच विंचल्ल्या मुखेल्याचेर भरवोसो दवरलो ना. देवच तांचो मुखेली, ताचे विरोधी तांणी शीण उसारलो. तांकां कितें आसा कितें ना म्हूण ते पुरोवंक लागले
आमकां आमचे पयलेंचेच सन्निवेश परिस्थिती ती आसल्यार बरी जाती, कित्याक आमी येदोळसो ताका वळसल्या असली एक मनोस्थिती तांची जावन आसली. आनी ह्या वेळार मोइजे आपल्या लोकां खातीर मागता आनी देवा लागीं तांचे खातीर बोगसणां मागता. एका मुखेल्याक सयत मस्त कश्ट अनुभव करूंक आसात. जेन्ना जें कितें ताचें म्हणलें आसा तें देवा थावन आयिल्लें आनी देवाच्या विंसवणेन आयिल्लें तें सक्कड परत्यान देवा थंय एकवटावच्या खातीर मुखेलाचो वावर जावन आसतना जर ताणें एकवटावची संगत ती परजा देवा थंय परतना बदलाक शिणता तर त्या मुखेल्याक सोसूंक जायना. देखून तो देवाचेर पुरपुरता, मोइजे देवाचेर पुरपुरता आनी म्हणटा, असले कश्ट तुवें म्हाका कित्याक दिले, येदी व्हड परजा तुवें व्हांवोवंक म्हाका कित्याक दिली. पूण देवान विंसवण करता आसतना तो सारकी विंसवण करता आनी त्या विंसवण करता आसतना नमियारलेल्या व्यक्तीक तो फावो तें बळ आनी धैर्य दिता. देव मोइजेचे कश्ट समजता. ह्या परजेक मुखार व्हरूंक एकलो आसल्यार मात्र पावना, बदलाक काम वांटून दिल्यार तांचो चड फायदो. देखून मालगड्यांची विंसवण आनी देव तांचेर पवित्रत्म धाडटा आनी त्या आत्म्याच्या सक्तेन तेय त्या लोकांक मुखार वचोंक मार्गदर्शन दिवंक तांचे समस्या समजोवंक निवारूंक ते कुमक करतात. पूण परजेची परिस्थिती आमी देवाचे अजापां पळयल्या तक्षण आमी देवाचेर विश्वास सोडोवंक जायना. आमचो विश्वास देवाचेर आपापींच चडना. आमी अजापां पळयता, आमी कितें व्हड संगती जाय म्हूण नत्रेकता आनी तोवळ मात्र आमी सोम्याचेर विश्वास दवरता म्हणून पातयेता. पूण सोम्याचेर आमचो विश्वास सोडचो ताणें केल्ल्या अचर्या मारिफात न्हय, बदलाक देव एक सकत एक व्यक्ती म्हूण मोगान आमी वळख काडल्या वेळार हे सक्कड संगती विशेश जावन देवाचो मोग आमचे थंय भरोन येता. देखून सर्वेस्पराचो राग ह्या परजेचेर पेटता आसतना ही परजा देवाक जाणें तांकां इजिप्तांतल्या गुलामपणां थावन सोडयल्लें ताकाच वळखूंक इन्कार करता. ज्या देवान व्हड संगती त्या परजे खातीर केल्यो ती परजा ताकाच नेगार करता. ल्हान ल्हान संगती खातीर देवाक ती पुरपुरतात आनी त्या वेळार देव तांकां शिक्षा दिता. इस्रायल परजेची व्हड पातक म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तकान आमकां सांगून दिल्ल्या प्रमाणे जेन्ना सर्वेस्पराच्या मोगातिशी आमी घुवनाव आनी ताणें दाखयल्ल्या मोगाक आमी स्पंदन करिना आनी आमचें काळीज धारून करता, तें जावन आसा व्हड पातक सर्वेस्परा विरोध. सर्वेस्पराचो ताळो आज तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां धारून करिनाकात. किर्तनाचीं उतरां आमी आयकल्यांत आनी हांगासर हीच परजा सोम्या मुखार धारून जाता आनी तीच बेजारायेची गजाल आमच्या सोम्याक. देखून तो परत्यान आपोवणें दिता. जावंक पुरो ह्या गणनाच्या ग्रंथांत देव इल्लोसो कठोर तो शिक्षा दिवचो देव असलें एक प्रतिरूप आमकां दिसून येता जावंक पुरो. पूण तो देव शिक्षा दिवचो मात्र न्हय, बदलाक भोगसूंचो. देखून तोच देव विविध संगती मुखांत्र विविध रुपां मुखांत्र त्या इस्रायल परजेक भोगशिता. देवान विंचलेले मुखेली म्हणयारी तांकां देव शिक्षा दितागी. जेन्ना देवाचेर विश्वास आमी सांडटा आनी देवाचें पवित्रपण ताका पातयेतल्या लोकांक दिवंक आमी फाटीं सरता, तोवळ देव आपणें वेंचून काडलेल्या मनशांक शिक्षा दिवंक फाटीं सरना. हें आमी मोइजे आनी आरोनाच्या शिक्षेच्या वृत्तांतांत आमकां दिसून येता. देव मोइजेक आनी आरोनाक शिक्षा दिता, न्हय तांणी कितें व्हड सूख फरामास केली म्हूण, बदलाक देवाची महिमा संपूर्ण तरान पवित्रपण संपूर्ण तरान त्या परजेक प्रगट करूंक तांणी अवकाश दिल्लो गळसिलो ना आनी त्या खातीर देव तांकां शिक्षा दिता. देवाचीं उतरां आमकां ह्या ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळटात. तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना देखून आनी हांव पवित्र म्हूण इस्रायलीच्या दोळ्यां मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी फाटीं सरल्यात. देखून तुमी ह्या लोकांक हांव दितलो त्या देशाक व्हरून पावचे नात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सोम्या मुखार आमी हर एकलो पातकी आनी सोम्या मुखार आमी येता आसतना भोवूस खालतेपणान येवंक जाय. जें ताचें पवित्रपण आसा, जें ताचें व्हडपण आसा, तें सदांच व्हडपण जावनूच उरतलें. सोमी खालत्यांक वर्तो करता कित्याक तो वर्तो, ल्हान आसलेल्यांक तो उंच उबारता
कित्याक तो उंचायेर आसचो आमचो सोमी. देखून ताचे मुखार आमी कितले खालतेपणान चलता तितलें आमकां तो उंच उबारतलो. हांगासर आनी एक संगत समजूंची भोव गरजेची. पितूळचो सोरोप जेन्ना इस्रायल परजा मोइजे विरोध आनी देवा विरोध उपराटली तवळ देवान शिक्षा जावन तांचे मदें धाडले. आनी त्या शिक्षेतावन बचाव जावचे खातीर जेन्ना देवानंस विंचल्ल्या इस्रायल परजेन देवा लागीं बोब मारता आसतना ताणें एक गुर्त जावन त्या पितूळच्या सोरपाक तांकां दिलो. आमी कोंकणी भाशेन म्हणटा कांट्यान कांटो काडूंक जाय. ज्या संगती वरवीं आमचें नास जाता त्याच संगती वरवीं आमची सोडवणी जाता. मनशाच्या अस्कत सैमा वरवीं ह्या मनशा कुळाक पातक आयलें आनी सोमी आमचो जेजू त्याच अस्कत सैमांत जल्मून त्या अस्कत सैमान सुरू केल्लें तेंच पातक ताच्या विधेयपणा मुखांत्र तें ताणें काडून उडयलें आनी आमची सोडवण केली. हांगासर इस्रायल परजेक देव पितूळचो सोरोप उबारून त्या पितूळच्या सोरपा मुखांत्र तांची सोडवण करता. हांगासर आमी ध्यान खंचोवंक जाय पितूळच्या सोरपाचेर न्हय, बदलाक सोम्यान दिवच्या खुणांचेर. जें कितें आमकां वायट म्हूण दिसता तें सोम्याच्या नदरेन बरें आसा जावंक पुरो. सोमी आमच्या जिणेंत कश्ट धाडटा तें आमच्या बऱ्यापणा खातीर, ताचें तें फाटीं परतोवच्या खातीर. आनी जेन्ना सोमी आमच्या जिणेंत कश्ट धाडटा आसतना आमी ताचेशी फाटीं परतोवंक जाय आनी आमकां तो सदांच त्या कश्टांत थावन निवारतलो. खुणा मुखांत्र तो आमकां निवारतलो. गणना ग्रंथाचो निमाणो भाग जावन आसा मोवाब विभाग. थंयसर मोवाबाच्या मैदानार इस्रायल परजा एकठांय जावन आसतना तांच्या मदेगांत कितें घडलें, कशें तांणी रायांक बुलोवन तांणी त्या बसायल्ल्या गांवांक वचूंक कशें प्रयत्न केलें. आनी अशें आसता देव आपल्या परजेक कशें न्हय फकत ताणेंच वेंचलेल्या मणियेऱ्या मुखांत्र मुखेल्या मुखांत्र व्हरून पायता, बदलाक जे कोण ताच्या सक्ते भितर आसात ताणें वेंचलेली परजा जावन आसा त्या परजेच्या मोगा खातीर हर एकल्याक ताच्या सक्ते काल तो हाडटा आनी तांकां बरें करता आनी बेसांवांनी भरता. होच एक संदेश आमकां ह्या निमाण्या भागांत आमकां मेळटा. तशेंच ह्या ग्रंथाच्या अखेरेक आमी परत्यान वाचता इस्रायल परजेन परत्यान जनगणन केलें आनी परजेची संख्या मेजली. परत्यान तांणी कित्याक तशें केलें? जी परजा देवाचेर उपराटली ती देवाच्या मोगाक विरोध केली. पूण हांगासर देव त्या परजेक आपणे भसायल्ल्या गांवांक व्हरून पावयना, बदलाक तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक या दुसऱ्याच पिळगेक थंयसर आपणे भसायल्ल्या गांवांक व्हरून पायता. कित्याक जी परजा देवाच्या विश्वासाचेर विरोध केली ताचेर तांचो मोग तांणी दाखोवंक ना, ती परजा बसायल्ल्या गांवांक पांय दवरूंक पावली ना. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, ह्या ग्रंथाचो नियाळ आमी करता आसतना ह्यो संगती आमच्या मतींत आमी दवरया. पयले सुवातेर देव आमकां ताणें म्हणूनच भसायल्ल्या स्थापीत केल्ल्या देशाक आमकां व्हरून पायता. तो देश दुदान आनी मोवान वळसो देश. आनी थंयसर तो व्हरून पायता आसतना आमी ताचेर विश्वास दवरूंक जाय. आमचे कश्ट आमच्या जिणेंत येता आसतना त्या कश्टांक फूड करून सोम्याक सांगाता घेवन ताच्या इशाऱ्या प्रमाणें चलोवंक जाय. जेन्ना तो आमची वाट चलोवन व्हरता, आमचे हात तो धरून चलयता, त्या वेळार आमी व्हडा भरवशान शीण उसारी नासतना ताणेंच धाडिल्ल्या विविंगड रुपां मुखांत्र मुखेल्या मुखांत्र ताच्या खुणा मुखांत्र ताचेर विश्वास दवरून आमची वाट फुडें वचूंक जाय. गणना ग्रंथ फकत नांवांचो ग्रंथ मात्र न्हय, बदलाक देवान आपल्या परजेचेर कशी काकूळ दाखयली आनी त्या काकुळते मुखांत्र कशें तांकां बसयल्ल्या गांवांक व्हरून पावोवच्या योजनांत ताणें आपणाचो वांटो संपूर्ण केलो हेंय आमकां दिसून येता. हांगासर मोइजे, आरोन आनी विविंगड जाणां वयर आमी दिश्ट लावची गरजेची. तांणी कशें ह्या परजेक सांबाळलें, देवाच्या कुशेक कशी काल्तिमान घाली, तांची अस्कतकाय सोम्या मुखार कशी उगडापी जाली, आमी हें सक्कड व्हरोन पळयत आसतना आमची जिणी आमी सोम्या मुखार बऱ्या तरान जियोंक, विश्वासान जियोंक, शीण उसारी नासतना जियोंक आमकां प्रेरण दिता. हो ग्रंथ आमकां आनिकी चड प्रेरण दिवं दी. ह्या ग्रंथांत गुंडायेन लिपोवन आशिल्ले विविंगड संगती आमकां आनिकी व्हडा उमेदीन बरोवन दीत. देवाच्या उतरांची जाणवाय आमच्या काळजांत आनिकी चड सोडून दी आनी देवान आमचेर घाल्लें बेसांव वाडा चड आनी संवसार बरा आमच्या
कुटुंबा मरिफात, आमच्या वावरा मरिफात, आमच्या बऱ्या करण्या मरिफात संवसारांत परजळून दी. आमेन.